भाभी आज कित्याक जमल्यात गे उलयात मगे. आमी टॅक्सी खातीर आमच्या भावां खातीर जमले आमी. आमचे भाव सगळे आसा आमचे तेंचे लागून आयज पोट भरता आनी आयज अशें जिवामार दुसऱ्यांक त्रासान घातला जाल्यार आमी कितें करपाचें? पेडणेकारांनी खंय रावपाचें? तुमी मारपाची आनी तो आतां यो तेका भायर बायलां हांगा बसल्या न्हू ती आवय तेंची पडल्या ती आवय कोणाची चुरचुरी दिसना तुमकां आमचे कोणाचे दिसना आमी एअरपोर्ट गेले आमची जमनी गेल्या आमकां इतलो हक्क ना सर हक्क ना आमकां. तूं आयज गोवाय घेवन बसलाय आसतलो यो भायर पयलीं हांगा भायर सरले तूं सर कशें आमकां जर मेळ्ळें आमकां जाय तशें जाल्यार आमकां एअरपोर्टूच नाका, आमी जोडून घालतली नाका आमकां एअरपोर्ट. आनी आमचो लोकल एमएलए सुद्दां अजून येवंक ना. एक म्हणटा तेणी सपोर्ट करूंक जाय जाल्यार आयज ना तो खंय रावला तो दांडू यो एमएलए दारार उबी करची ना. जर आमकां जर टॅक्सीकारांक जर आयज सपोर्ट जर तांकां जाय तशें मेळना न्हू आमकां एअरपोर्ट नाका, आमकां नाका नाका एअरपोर्ट. लोकलांक तुमी फुडें काडूंक दिना तेंच्याच हेका येता जाल्यार फायदो कितें एअरपोर्टाचो? तेंकांच आडवे उडयतात जाल्यार फुडें घालून फोडटली धरून पूण नाका आमकां एअरपोर्ट. आयज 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 पळय आयज आयज आमी हांगा येयल्या ते आयज हक्क मागपाक येयला. आमच्या गोंयकारांचो हक्क, पेडणेकारांचो हक्क, मोपाकारांचो हक्क. सो ह्या हक्काक लागून आमी आयुष्यभर मरासर ह्या पेडण्याच्या भावांक आमी सपोर्ट करतले. आयज जर जाय ह्यो जर विशय रिजॉल्व जायना जाल्यार गोंयचे टॅक्सीकार टुरिजम सिजन 1 तारखेन चालू जाता, 1 तारखेच्यान आमी बंद करतले. Even I am speaking with tourism stakeholder also. हांव तेंचे कडेन उलोवप चालू आहा म्हाजें. आमी आयज सांगता तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान सीएमान हेची नोंद घेवपाची. जर हो आयज विशय रिजॉल्व जायना जाल्यार टुरिजम सिजन चालू जाता दाराचेर येता तो टुरिजम स्टेक होल्डरांक घेवन आमी प्रोटेस्टाक वयतले. आमचो फूल सपोर्ट हेंचे कडेन आसतलो. तुमी राजकीचे 2000 आयज आयज जे सरकारान 2200 एकर म्हणजे उणे उणे 80 लाख स्क्वेअर मिटर जागो मोपाकारांचो घाल्लो, 5 गांवाचो घाल्लो, पेडणेकारांचो घाल्लो आनी आयज तांकां ह्या केन्ना लागून झगडचें पडटा. तुमी लँड एक्विजिशन करपाक 5 वर्सां काडल्यात, ते सुप्रीम कोर्टान सुद्दां पावले, एनजीटीन पावलो, न्याय मेळोंक ना, बट न्यायाक लागून आयज झगडचें पडटा तांकां. सो ह्या मोपाकारांक लागून टॅक्सीकार एक निमाणो तेंचो वेवसाय आसलो टॅक्सीचो, तांकां तुमी आश्वासनां दिल्यात, आश्वासनाचे लाडू दिल्यात, बट विशय खंय रिजॉल्व जावंक ना. तुमी तेंची शेतां घाल्ल्यात, तुमी तेंची काजी घाल्ल्यात, तुमी धनगर समाजाची घरां घाल्ल्यात. आयज तांकां जर न्याय मेळना नाल्यार हांव सांगता एक टॅक्सीकारांचो लिडर म्हणून सांगता 1 तारखेच्यान टुरिजम सिजन चालू जातलो तेन्नाच्यान गोंय हें बंद आसतलें. हें म्हाजें उतर, म्हाजो फूल सपोर्ट ह्या भावांक आहा. आयज हे सेशनान जीएमआरान सिव्हील एव्हिएशन मिनिस्ट्रीन आनी सरकारान हेची नोंद घेवपाची. आमी फूल स्विंग मरेपर्यंत ह्या हक्काक लागून मरेपर्यंत झगडटले. फक्त हो पार्किंगेचो इश्यू न्हू, हो आमचो हक्काचो विशय आहा. पेडणेकार कशे रस्त्यार बसतात, खंय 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 बसतात ते आयज तुमी पळयतात आसतले आमच्या मिडिया मार्फत. तो सगळ्यांक पेडणेकारांक आमकां रिक्वेस्ट करता की तुमी आमकां सपोर्ट करा. पळया तुमकां खबर आसतली हांगार गव्हर्मेंट नोकरी तर दिना, आमकां इंडिपेंडंट तरी धंदो करपाक दिया, टॅक्सी चलोवपाक. तेच्या खातीर सगळे व्हडा संख्येन पेडणेकारांक हात जोडून रिक्वेस्ट करता, तुमी आमच्या सपोर्टाक हांगार येया आनी आमकां सपोर्ट करा. बेगीनच्या बेगीन जाता तितल्या बेगीनच्या बेगीन पेडणेकार या हांगा सगळे. देव बरें करूं. आयज आमी लोकल पेडणेकार, दशा बाया पेडणेकारांची बायलां भुरगीं, कोणाची आवय कोणाची भयण रस्त्यार आहा, रस्त्यार कित्या खातीर? ही आपल्या पोटा खातीर, पोटा खातीर झगडी करता. हेंचेर ही परिस्थिती हाडपी कोण? शेशन सांगता गव्हर्मेंटाचे हांगासर कांयच ना. शेशनान हांगा हाडलो कोणी? सरकाराचे जर हांगा कांय ना जाल्यार शेशनाचो कोण आजो हांगासर आहलो? शेशन हांगा जल्माक येयला, तेका कोणी तरी हांगा हाडला. आमी आमच्या जमनी जीएमआराक विकूंक ना, केन्नाच विकूंक नासले. आमी सरकाराक दिल्ले जमनी आमच्यो. हा, कित्याक दिल्ले? उपाशी मारपाक हांगासर रस्त्यार बसोवपाक? हय, फॅमिली मेंबर्सांक रस्त्यार बसोवपाक आमी दिल्ले? ही पळय आमची बायलां भुरगीं कशी रावता ती हांगासर. आमी रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक, सगळ्यांक जितले आख्ख्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता, आयज तुमचो आमकां गरज आहा. पळय बायलां भुरगीं आयज, हय, नवरात्र चालू आहा, दुर्गा देवीचो दीस आहा, दुर्गा अशें भायर बसलेले आहा रस्त्यार. हे आमकां बरें दिसना. हेची जिम्मेदारी कोण घेता? जाता तितल्या बेगीन आमकां न्याय जाय. जोपर्यंत न्याय मेळना आमी हांगासरल्या सायडीक सरपा ना. मागता आख्ख्या पेडण्याच्या लोकांक सगळ्यांनी येवपाचें, आमकां जॉईन जावपाचें. हांगा 4 फावटी येयले एकूच दिसान, ह्याच वर्सा 4 फावटी पार्किंग हायक केली. सगळ्या पेडणेकारांक हांव उलो मारता, आयज ही जीएमआरान आमचेर हो प्रसंग हाडला. आयज आमच्या बायलांक रस्त्यार उतारपाची पडली. कित्या खातीर पडली जाल्यार जीएमआरची डिक्टेटरशीप करता. पुलीस फोर्स यूज करून, पुलिसांक यूज करून जीएमआर डिक्टेटरशीप करता. Mister Seshan, keep in mind, we are in front of your administration office. दम है तो रोक के दिखा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.